तातूंत आमचो सावतवाडो, ह्या सावतवाड्यार ज्या पद्दतीन लोकांची मागणी आसली की मेन रोड आनी मेन रोडाचो कलवट हेची खंय तरी पायाभरणा करपा खातीर आमी आज हांगा सुरवात केल्ली आहा. साहजिकच जी गोश्टी काही पेंडींग आसात, ज्यो काही पेंडींग आहात, खंय तरी रिटेनिंग वॉल आसतल्यो आनी कितें आसतल्यो, प्रामुख्यान ह्या सावतवाड्याच्यो म्हणटा त्यो कामां जातली. हांव एक विनंती करता म्हाज्या सगळ्या भाव भयणांक, एक थंय तरी एक पाशास काडपाची गरज आसा, कारण आमदारान ज्यो ज्यो गोश्टी जनतेन सांगल्यो त्यो करून दिल्ल्यो आहात. त्याच माध्यमातून तांच्यांनी विश्वास दवरचो की उरलेली सुद्दां कामां ती जातली. आयज हो करवटाचो फावंडेशन स्टोन जो घातलेलो आहा, तशें सगळ्याक आमच्या भाईन कामां केल्लीं आहात आनी ह्या आयच्या ह्या कामांक बेगींतल्या बेगीन काम करून पावसा पयलीं ह्या पाण्याचो जो काय ब्लॉक जाता थंयसर सुटसुटीत काम जावन बेगीन आनी ग्रामस्थांक जो फायदो जातलो आनी प्रत्येक ह्या काम करता तितून कोणी अडथळे हाडचे न्हू, कित्याक तर कामां ही अडथळे हाडल्या उपरांत सगळीं रोवतात.